फॉलोअप करून जे लँडस्लायड जाल्ली ताचे प्रोजेक्टाचे फॉलोअप करून तांणी सँक्शन बरो काडून हाडून आतां तें काम स्टार्ट जातलें. लोकां थंय अपील करता हो रोड 1.5-2 म्हयने यूज करना जावपाक, कितें आनी कितें ट्रेजिडी जायना जावपाक, जी डायवर्जनां आसात ती घेवं. की तुमकां खबर आसतली आमचो हो प्रोजेक्ट जो जाला हो सँक्शन जाला हो गोवा गव्हर्मेंट न्हू, हो सेंट्रल प्रोजेक्ट. हांव चड आनी चड आमच्या नितीन गडकरी सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, ताणें हो एप्रुवल आमकां दिलो म्हणून. कित्याक हो लोकांचो सेफ्टी. हांव इतलें सांगता की ताकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतल्यान आमचो MLA बाब आंतोनवास हाका देव बरें करूं म्हणटा. गेले असेंब्ली टायमार 6-7 म्हयने आमी अशें वयताले की तर एक एमर्जन्सी जाल्ली. असेंब्लीनसून आमी हांगा येयले ते एमर्जन्सीक एटेंड जावपाक. हांगा पावतच कळून सुटलें की सगळी माती आनी दोंगर कोसळटा, खडपां कोसळटा. सरान इमिजिएटली सगळ्यांक आपोवन नॅशनल हायवे, फायर टेंडर, ट्रॅफीक पुलीस हाडून तो रोड ब्लॉक केल्लो. आनी मागीर आमी ताबडतोब सरान तो नोट घातलो. आनी खुबशे दुसरे येयल्यान कितें कितें टिका करपाक लागले. पूण हांव सांगपाक सोदतां की आमी वॉर फुटींग हें काम केल्लें आसा. सर परत PWD ऑफिसान पणजे वयतालो, नॅशनल हायवे डिव्हिजनाक सीक मेळटालो, परत CMाक सांगतालो की सर हे नेक्स्ट पावसा पयलीं हें काम जावपाक जाय, नाजाल्यार व्हडली ट्रेजिडी जातली, व्हडली कॅज्युअलिटी जातली. हांव देव बरें कर म्हणटा आमच्या आमदाराक, कित्याक तेणें हें करून दाखयलें. आयज हें काम स्टार्ट जातलें आनी पावसा पयलीं डेफिनेटली हें काम कंप्लीट जातलें. हे लोकां खातीर, आमचो दोंगर प्रिजर्व करपा खातीर, लोकांचे सेफ्टी खातीर. जशें अपील केलां MLA की 1.5-2 म्हयनो हो रोड बंद आसतलो, कित्याक काम कंटिन्युअस जावपा जाय. हे रिस्की काम. तुमी पळयता खडपां बिडपां अशी तेंकोन आसा, ती केन्नाय देंवपाक शकता. म्हणून हो रोड ब्लॉक जातलो. आनी हांव परत सराक देव बरें कर म्हणटा. हो व्हडलो प्रोजेक्ट 1 crore अमावंट 30 lakhsचो प्रोजेक्ट तेणें ताबडतोब परत CMाक आनी PWD ऑफिशलांक मेळून अल्टिमेटली हो सँक्शन करून घेतला आनी 1-2 दिसांनी हें काम चालू जातलें. स्टॅबिलायझेशन आसतलें आनी कितें आसतलें? स्टेपिंग अप. द प्रोजेक्ट आसा अर्जंट स्टेबिलायझेशन ऑफ कोलॅप्स्ड हिलॉक बाय स्टेप बेंचिंग अलॉंग द सर्वीस रोड ऑफ NH66 एट कोर्तालीं जंक्शन इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाब रेस कन्स्ट्रक्शन पर्वरीचो. लास्ट टायम एक्चुली हांगा लँडस्लायड जाल्लो, सो हांगा रोड आमी क्लोज केल्लो कित्याक लोकांकूय त्रास जाताले. आनी आतां आमचे सर आंतोनवास हांणी एक इनिशिएटीव घेवन तें काम फुडें घेतलेलें आसा. सो विथीन 45 days अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा. सो ते प्रमाणे आमी तें स्टार्ट करतलीं. आनी हांव सर आंतोनवास आमकां थँक्यू म्हणटा आनी ऑल डिपार्टमेंट आमची डेली तांकां सगळ्यांक. सो त्या भशेन आमचें काम हें फॉरवर्ड करतलें. लोकां खातीर कितें अपील आसा जे लोक यूज करतले रोड? लोकांक अशें सांगपाक सोदता की तेणी आतां सद्या मातशें पेशन्स दवरचें. सो सून तेंचें रोखडेंच जातलें काम जालें म्हणटकीर तांकां मागीर तो रोड इजिली यूज करपाक मेळटा. पळय सांगून म्हणल्यार तुमकां खबर आसा लास्ट असेंब्ली जेन्ना हांव असेंब्ली आहलो तेन्ना सडनली आमचें लँडस्लायड जालें कोर्तालीं. हे वास्को जंक्शनार लँडस्लायड जालें हांगा जो स्पॉट तो. आनी तेन्ना 2-3 मोटरसायकल सुमार आमचे माथ्यान भितर गेल्ल्यो, डॅमेज बी जाल्ल्यो. आनी तेन्ना पासून हो रोड आमी जो तारी साकून क्रॉसींग येता ठाण्या वयल्यान तो आमी रोड बंद दवरलो, 1 week केल्लो, हायवेन वयताले. आनी हांव जाणा आमचे जायते भावा भयणांक त्रास जाले आनी चड करून आमचे कोर्तालीं सरावंडींग आमच्या माडांतल्या लोकांक, तशेंच आमचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे मडकय जो लोक येतालो ते फेरीबोटीन येतालो ताकाय जायतो हे त्रास जाले, कित्याक तांकां डायवर्जन दुसरे सायडीन आमकां वचोंक पडलें. हांव बरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी ते टायमार थोडेशें काम स्टार्ट केल्लें, पूण हांगासर कोणूय तर आयलो आनी हांगासर व्हडलो बोवाड केलो. पूण ताका लागून आमी मागीर परत तें काम बंद दवरलें. आनी आतां आमी जो प्रोसेस जो कितें आशिल्लो तो करून आयज आमी तुमकां खबर आसा जे गव्हर्मेंटाक प्रोसेस आसता आतांच कर म्हणून आतांच जायना, इल्लोसो टायम दिवचो पडटा. तरी आसतना आमकां एक रिक्वेस्ट करून आमी तेन्ना काडपाक स्टार्ट केली, पूण हांगासर येवन व्हडलो बोवाड केलो. ताका लागून जो आमकां प्रोसेस करप पडलो आनी आयज जो प्रोसेस करून मागीर हांव चड आनी चड आमचे PWD मिनिस्टर सर CMाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें हांगासर आयज हो आमचो
ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केल्लो आसा रेस कन्स्ट्रक्शन हाका हो पडलेलो आसा आनी ताचो एस्टिमेट जावन आसा 1,22 lakhs आनी हे आमचे हे विकाक हे काम ऑलरेडी मिशनरी तांणी हाडलेली आसा हांगासर आतां तें काम स्टार्ट जातलें आनी 2-3 दिसान काम स्टार्ट जातलें आनी हांव मागता आतांय येयलोसो म्हाका दिसता हांव ताका कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आतां विचारतलो बाबा तूं कितलो टायम घेवपाक शकता कितलो टायम लागपाक शकता आनी तेणें म्हाका आतां सांगलो एटलिस्ट 1.5 म्हयनो म्हूण तो काम लागतलो कित्याक ताका स्टॅपिंग आसा स्टॅपिंग करून ताचे वयल्यान उदक परत येयना जावपाक ताका वयल्यान ताका ड्रेनेज आसतली आवट एंड आवट उदक सारकें ड्रेनेजी वयल्यान तशें पास जातलें कित्याक सकयल देंवना परत तो देंवपाक लागलें जाल्यार परत लँडस्लायड जावपाक शकता ताका लागून ताका सिस्टमॅटीक जे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे चेअरमॅन बाकीचे इंजिनियरान आमचे मदें इंजिनियर बी जेई बी हांगासर आसा कुट्टाडीचो हांच्यांनी सगळो प्लॅन करून हो केल्लो आसा आनी 1.5 म्हयनो सुमार लागतलो हांव मागता आमच्या लोकांनी जावं मडकयचे जावं आमचे माळांतल्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचे आनी जाता ती भाशेन आमी हायवेन आमी PI हाडून आमी ताका दाखयतले बाबा कशें डायवर्शन करपाक जाय कित्याक हांगा फुल्ली हें आसतलो रोड बंद आसतलो कित्याक ही जेन्ना पडपा आसा ती माती आसा ती खंयच्या टायमार देंवपाक येना व्हेरी डेंजर आसा ते स्लोपी चड येना ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस आतां इतले दिसून पासेस काडल्या 1.5 म्हयनो देखून मातशे पासेस काडचो कित्याक कंप्लिटली आमी रोड बंद कर कित्याक फाल्यां सकाळीं जर कितें फातर देंवलो माती देंवली जाल्यार लोकांक इंजर्ड जावपा नाका ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी सगळीं आमकां तेंको दितली आनी म्हाका दिसता बरे भाशेन आमचे मदें सरपंच आसा पंच आसात आनीक हांव मागता लोकांनी हें बरे भाशेन स्मूथ जे आमकां जें डायवर्शन करता तें लोकांनी वयचें रोड क्लोजर इज फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल सेफ्टी ऑफ द पीपल ना फाल्यां सकाळीं कितें पडलें परत मागीर इन्सिडेंट कितें जालो जाल्यार मागीर परत बॅकफायरींग आमकां येतलें ताका लागून हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशें सांबाळून वचा कित्याक आमी हो कंप्लिटली आतां 1.5 म्हयनो बंद दवरले तुमी थोडे म्हणटाले 1.5 म्हयनो कित्याक हें व्हेरी रिस्की आसा कॉन्ट्रॅक्टर ताका लागून आमी 1.5 म्हयनो म्हणला कित्याक इंजरी बी कितें जावपा लोकांक जावपा नाका ताका लागून आमी हो रोड क्लोज करता